काल आम्ही एक इंडोको फार्मा म्हणते कंपनीन एडवर्टिजमेंट बोईसर वॉक इन इंटरव्यू बोईसर कसो एडवर्टायज करपाक चिंतिल्लें गोंयांत वेकन्सीज जाता ताजे खातीर आनी हें आमी एक्सपोज केल्लें आनी हें एक्सपोज करून ते कंपनीन तें रिक्रुटमेंट कॅन्सल करचें पडलें. कंपनीन म्हणलें की तांणी कॅन्सल केलां मुख्यमंत्र्यान सांगून मुख्यमंत्र्याच्या इंटरव्हेन्शना खातीर तें कॅन्सल जालें. आतां पयलीं म्हणटा कितें हो जो एडवर्टिजमेंट आशिल्लो इंडोकोचो हो आमकां आमचे इंटरनल सोर्सिजान आमकां दिल्लो, हो आमकांच मेळिल्लो, हो आनी कोणाक मेळूंक शकनासलो. हें पयलें. दुसरें, आमचे ट्वीट घालतकर ते डावनलोड करून खूब जाणांनी उलयलां आसतलें आनी मागीर तांणी इतलो आवाज जातकर मुखेलमंत्र्याक क्रेडिटूय दिलां आसतलें ताजें इंटरव्हेन्शन. ताजेर म्हजें कांय प्रॉब्लेम ना. म्हणजे सांगपाचें फकत इतलें की आज आनी एक कंपनी मेळ्ळ्या अशी आयल्या जाचें नांव एनक्युबे एथिकल्स प्रायवेट लिमिटेड म्हणून. ही कंपनी मडकयची. ही आतां एडवर्टायज करता 26 मेक वॉक इन इंटरव्यू सेंट लॉन म्हणटा तें. सेंट लॉन म्हणटा हॉटेल हें कोरेगांव पार्क पुण्याक. पोस्ट कितें आहात प्रोडक्शनाचें फिलिंग एंड पॅकिंग. क्वॉलिफिकेशन कितें बी फार्म, डिप्लोमा इलेक्ट्रिकल, डिप्लोमा मेकॅनिकल, BSc आनी ITI. ह्यो सगळ्यो शेकड्यांनी गोंयकार अशे हजारांनी गोंयकार आसतले हे क्वॉलिफिकेशन आशिल्लें. दुसरें म्हणल्यार मॅन्युफॅक्चरिंगान बल्क मॅन्युफॅक्चरिंग. क्वॉलिफिकेशन कितें जाय थंय बी फार्म, M फार्म, डिप्लोमा केमिकल, D फार्म, ITI, BE मेकॅनिकल इलेक्ट्रॉनीक. हे सगळे दीज आर ऑल देर मरे. हे सगळे गोंयांत कितलेच जाण भुरगे आसात. सो आज तांणी हो जो इंटरव्यू एडवर्टायज केला हो आमकां भितरल्यान बी मेळूंक ना, हो सगळ्यांक मेळूंक शकतालो. हो Naukri.com म्हणटा ह्या वेबसायटाचेर आसा, लिंक्डइनाचेरूय हो आसा. मागीर कितें चल्लां बेजिकली भरमसाट गोंयांत गोंयकारांक सारकें म्हणल्यार शटिंग द डोर गोंयकार म्हणटा तो एक आतां हॅबीट जाल्लो आहा. आनी म्हाका दिसता हें सामकें निंदनीय. हें कॉन्डेम करपाक जाय. दीस इज आउटरेजियस. चड करून कित्याक गोंयची अनएम्प्लॉयमेंट एवरेज इज 3 times द नॅशनल एवरेज. इतलो अनएम्प्लॉयमेंट गोंयांत आसा आनीक हांगा भायल्या लोकांक घेवन आमी भितर नोकऱ्यो दितात. सो म्हाका दिसता हें कंप्लीट फेल्युअर ऑफ द डबल इंजीन सरकार. सो आतां ही कंपनी मडकयची. सो बाब सुदीन ढवळीकाराचें हाजेर मत कितें की लोकांनी हांगा येवचें आनी मडकय रावचें. कित्याक तांणी म्हणलां पळय हांगा आउट स्टेशन कॅन्डिडेट शूड रिलोकेट फॉर गोवा, पोंडा ऑर नियर बाय लोकेशन्स. पण तांकां खबर ना पोंडा गोवा ना म्हणून घालतात आउट स्टेशन कॅन्डिडेट शूड रिलोकेट फॉर गोवा, पोंडा ऑर नियर बाय लोकेशन. तें म्हणून तांकां खबर ना हें मडकय म्हणटे खंय, पोंडा म्हणटे खंय पडटा, खंयचे स्टेटीन आसा. पूण तांणी तें घाला परत घालां. पूण हे सगळे लोक येवन रावपाचे आहा सुदिनाच्या मतदारसंघात. आतां सुदीन हॅज टू हॅव एन ओपिनियन ऑन दीस. काय आमचे सगळे ऑल इंडियन्स आर ब्रदर्स एंड सिस्टर्स म्हणटलो हें म्हणूंक जायना. आतां हांव तुमकां एक इतिहास सांगता आनी मातसो आय वील कम टू माय क्रक्स ऑफ द डिमांड. 2016 हांव मंत्री बिंत्री नाशिल्लो पूण आमदार आशिल्लो. तेन्ना आमी सिपला वचून भायर आमी एजिटेशन केल्लें. कित्या खातीर? कित्याक फातोर्डान जितले सिपलाचे लोक रावतात तातूंत आमकां खबर आहा की हे सगळे भायले. ते भाड्याक हांगा आसता, तांची मतां हांगा नासता, पूण तांकां जॉब सिपलान दिल्ले आसता. सो गोंयकारांक सिपलान नोकऱ्यो दिवच्यो म्हणून हे डिमांडान आमी तांकां पिकेट केल्लें. 15 सप्टेंबर 2017 म्हणजे तेन्ना हांव मंत्री जालो. तेन्ना हांवें सिपलाक परतें वॉर्निंग दिल्लें की तुमी दुसऱ्या स्टेटीन जर एडवर्टायज केलें गोंयचे वेकन्सीजा खातीर इन द गोवा प्लांट जाल्यार तुका आमी कितें तें करतले म्हणून. गोंयांत इंडस्ट्री येवपाक ताका इन्सेंटीव दिता सरकार. पयलीं टॅक्स हॉलिडे पसून आशिल्ली. हें कित्या खातीर की स्थानीक लोकांक नोकऱ्यो मेळच्यो म्हणून. भायल्या लोकांक हाडून हांगा नोकऱ्यो दिवप हें चूक.
आनी हें जावचें न्ही म्हणून ही सगळी इंडस्ट्रियल इस्टेट सेटअप केल्ल्यो आहा. आतां गोंयांत अनएम्प्लॉयमेंट इतलो आसतना भायल्यान हाडप आनी गोंयांत गोंयकारांक नोकऱ्यो मेळना म्हणून 2016च्यान आय एंड माय पार्टी आर एडवोकेटिंग फॉर 80% रिजर्वेशन फॉर गोवन्स इन द प्रायवेट सेक्टर. प्रायवेट सेक्टर सरकारी नोकऱ्यांचेर आसात ते कायदो आसा पूण सरकारी नोकऱ्यो सगळ्यांक मेळूंक शकना. आनी बेजिकली हो एक रिपल इफेक्ट जाता, एक चेन रिएक्शन जाता की नोकऱ्यो प्रायवेट सेक्टरान मेळनात. बऱ्यो फार्मास्युटिकल कंपनी आसात, बऱ्यो सॅलरी दितात पूण थंय गोंयकारांक चान्स पडना म्हूण सगळे लोक लायनीन ते सरकारी नोकऱ्यांचेर पडटा आनी मागीर ते सरकारी नोकऱ्यो विकतात पयशे घेवन, लांच घेवन. हो सगळो रिपल इफेक्ट चेन रिएक्शन जायत आसता. गेले 4 वर्सां जालीं गोवा फॉरवर्ड पार्टी बील मूव करता 80% रिजर्वेशन गोंयकारांक प्रायवेट सेक्टरान दिवचें म्हणून. आतां पसून गेल्या एसेंब्लीन हांवें परतें मूव केलां आनी परतें तें तांणी लॉ डिपार्टमेंटाक धाडलां शिकपाक. सरकार ताचेर कांयच आपलो स्टँड सांगना. आमचें बील पोगो भशेन न्ही, पोगो भायर पडला, लॅप्स जालां. आमचें बील लॅप्स जाल्लें म्हणून आमी परतें घालां. हांव बेजिकली तुमकां लिगॅलिटी सांगता. आतां BJPचो सरकार कितलो सिरियस आसा आमच्या एम्प्लॉयमेंट सेक्टराचेर हाजेर प्रश्न सगळे काडूंक शकतात. दुसरें म्हणल्यार हें अशें भायल्यान जे तुमी लोकांक हाडटात भितर तातूंत एक दीस डेमोग्राफी गोंयची आमचे माणकुळे गोंयची डेमोग्राफी चेंज जातली. गांव जातले. आतां फातोर्डानूच पळया तुमी बिल्डिंगेच्यो बिल्डिंग्यो सिपलाचे एम्प्लॉईज भरतात. हे जे सगळे इवन तांची रेस्टॉरंटां खावपाची दुसरे भशेन आहा. शीत कडी खायनात ते भाजी पुरीच खातात. कळ्ळें तुका न्ही. आमचें हें आशिल्लें कितें तें ओपिनियन पोलाचो स्लोगन आशिल्लो आमकां नाका भाजी पुरी म्हणून, आमकां जाय शीत कडी म्हणून, श्रीखंड पुरी. ती श्रीखंड पुरी हांगा ह्या दिसांनी चड खपता. सो ताजे खातीर म्हाका दिसता डेमोग्राफी पसून चेंज जावंक शकता आनी हाजो एक व्हडलो इशू जावंक शकता. आतां ह्यो कंपनींक अशें धाडस कशें येता की आपले स्टेटीन ह्या स्टेटीन आसतना भायल्या लोकांक हाडप आनी तांकां थंय एडवर्टिजमेंट घालप आनी थंयच्यान तांकां बिंदास हाडप. हें धाडस कशें जाता? आयदर सरकारा बरोबर ते भितर आसात आनी ते तांकां CSR फंड दितात आनी CSR फंड आतां खंय मोडप तेंय बी ते डिसायड करतात. सो हातूंत कितें तरी तांचे तालमेल आसा. ना जाल्यार देर इज लॅक ऑफ पॉलिसी. सो आतां आय एम कमिंग टू माय मेन डिमांड. माय डिमांड इज दॅट देर शूड बी अ पॉलिसी क्रिएटेड टू प्रोटेक्ट जॉब ऑपॉर्च्युनिटीज दॅट गोवन्स डिजर्व. गव्हर्मेंटा कडेन कसलोच मेकॅनिझम ना कितले गोंयकार ह्या प्रायवेट इंडस्ट्रीन काम करता हें चॅक करपाक. हांवें जेन्ना एसेंब्लीन प्रश्न घाला ताणें म्हाका सांगलां तांचे कडेन कसलोच ट्रॅकिंग सिस्टम मेकॅनिझम तांचे कडेन कसलोच ना म्हणून. आनी सरकार हांव एसेंब्लीन हें तुका सांगिता गेले 6 वर्सां जालीं हांव डिमांड करतां आनी सरकार इज नॉट पेयींग हीट टू दीस. आतां अशें तर प्रायवेट इंडस्ट्रीक आज हांवें एक म्हाका केस मेळ्ळी, काल मेळ्ळी, आज एक मेळ्ळी. आज हांवें मुखेलमंत्र्याक फोन केलो आतांच. तो म्हणटा म्हाका सांग मरे आपूण एक्शन घेता. म्हळ्यार आतां कितें तें हांवें सोदपाची केस मुखेलमंत्र्याक सांगपाची, मुखेलमंत्र्याचें इंटरव्हेन्शनान तें काम बंद जावपाचें. वेर इज द पॉलिसी? अरे पॉलिसी खंय आहा? गोंयच्या लोकां कडच्यान मतां मागली मरे तुमी. तांचे कडेन मागूं ना. वचून बोईसर मागपाची मतां, पुण्याक वचून मागपाची मतां. गोंयकारां कडच्यान मतां घेतल्या, निवडून तुमी आयले गोंयकारांचे घुसतार आनी नोकऱ्यो तांकां दिता. सो पॉलिसी अशी नासतना आनी असो जर फ्री रन तुमी अलाव केलो जाल्यार मागीर आमी आमचे भशेन हे मॅनेजमेंटाक कितें तें करचें पडटलें आनी ताजे खातीर फकत गोंयचो सरकार रिस्पॉन्सिबल आसता. दीस इज माय क्लियर वॉर्निंग टू द गव्हर्मेंट एंड टू दीस मॅनेजमेंट्स. फाल्यां सगळे गोंयकार जर उबे रावले आनी तांकां मॅनेजमेंटाकूच टार्गेट करूंक लागले बिकॉज यू आर पेयींग नो हीड टू अवर एम्प्लॉयमेंट रिक्वायरमेंट्स, देन वी will have to do what we have to do. एक म्हणल्यार हाजे खातीर हांव मागतां की सरकारान वायट पेपर नेक्स्ट एसेंब्ली सेशनान दिवचो ऑन द एंटायर एम्प्लॉयमेंट सिनारियो.
की कितले हे फार्मास्युटिकल युनिटांनी गोंयकार काम करतात, कितले तांचे जॉब वेकन्सीज क्रिएट करतात, कितले गोंयकारांक थंय नोकऱ्यो मेळटात आनी कितें क्वॉलिफिकेशन गरजेचें आहा. हांव जाणा की स्पेशलायझेशन जंय आसा जर एक PhD जाय बायोटेक्नॉलॉजीन, ती PhD पर्टिक्युलर बायोटेक्नॉलॉजी ना जाल्यार तूं नोकरी दिवंक शकना. ताजेर हांव आक्षेप घेना. हांव हेंय जाणा म्हजी भयण बायोटेक्नॉलॉजी प्रोफेसर, कितलेच गोंयकार थंय डिग्री MSc कंप्लीट करतात, तांकां नोकऱ्यो मेळटा गोंयांत? नोकऱ्यो ना. मागीर हे इश्यू असो जाता म्हणून हांव म्हजो पयलो डिमांड आहा व्हायट पेपर. आनी आतां हांव मातसो डिबेट जाता. हें आतां जालें फार्मास्युटिकल युनिटाचें डिबेट जाता आनी आय एम कमिंग टू बँक्स एंड द पोस्टल सेक्टर. पोस्ट ऑफिसान आज गोंयकार ना. पोस्ट ऑफिस लेटर तुका घरा सारकें पावना कित्याक तो मनीस भायलो आहा. आनी एक पोस्टल सर्कल म्हूण आहा, हे पोस्टल सर्कलाचे आमी पार्ट. आमी गोंयाक इंडिपेंडंट पोस्टल सर्कल ना, डबल इंजीन कसलें. तुमकां जर एक गोंय एक जे इंडिपेंडंट प्रदेश आहा ताका तुमी इंडिपेंडंट पोस्टल सर्कल दिवंक शकना. आनी भायले लोक जर गोंयांत येवन हांगा पोस्ट ऑफिस चलयतात जाल्यार उरलें कितें? तांकां एड्रेस खबर नासता. आनी तिसरें म्हणटा बँक. चडांत चड भायल्यान पयशे गोंयांत येता, जोडून पयशे हांगा धाडटात. बँकेन कितले गोंयकार आहा आनी कितल्यो नोकऱ्यो दितात हें नेक्स्ट आमी आतां हांव फार्मास्युटिकल हाजेर उलयतां बट डिबेट जावन आय एम जस्ट गोईंग बिसायड द पॉयंट. नेक्स्ट आमी टार्गेट करतले बँक्स आनी पोस्टल सर्विसीस. हांगाय बी गोंयकाराचेर अन्याय जाता अशें म्हाका दिसता. आनी सेपरेट पोस्टल सर्कल गोंयांक गरजेचें. हे सगळे जे इश्यूज हांवें काडले, म्हजें काम ओपोजिशन म्हणटा तें पॉयंट आवट करपाचें, खंय सरकार चुकता तें. सरकाराचें काम हें केन्ना आयकून ताजेर आपलें ओपिनियन दिवपाचें वा आमी कितें करतले म्हणटा तें सांगपाचें. सरकारान अजून मेरेन कांय सांगूंक ना की आपूण कितें करता तें वा आपल्या हातून कितें तकलें ना तें. हांव मागतां मुखेलमंत्र्याक ओ लेबर मिनिस्टराक, हांव आतां बाबुशाकूय ट्राय करतालो की हें खंय आहा काय म्हणून, कितें रे खंय तुजें कितें तुजें एक्शन आहा काय म्हणून. कित्याक लेविन्सन मार्टिनान काल ताणें ताका शोकॉज दाखयलेली, हाकाय शोकॉज धाडची पडटली. कोंकण रेल्वे जेन्ना म्हणटा की बायक रेंट अ बायक, रेंट अ कार आनी पॉड हॉटेल्स ही पसून आमी घालतले म्हणून. दीस इज ऑल्सो इन्फ्रिंजींग अवर एम्प्लॉयमेंट ऑपॉर्च्युनिटी. सो कोंकण रेल्वे इज नॉट क्रिएटिंग एम्प्लॉयमेंट, इज ट्रायंग टू फिनिश अवर डेमोग्राफी बाय गेटिंग पीपल फ्रॉम आउटसायड. ताजेरूय सरकाराचें मत कितें आहा? दिगंबर कामत गोंयांत ना पूण तो येतकर सरकाराचें मत जातलें अशें जावंक शकना. सरकाराक आपलें इंडिपेंडंट व्यू आसपाक जाय, इंडिपेंडंट मत आसपाक जाय, इंडिपेंडंट पॉलिसी आसपाक जाय. आनी ही एम्प्लॉयमेंट पॉलिसी लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट म्हणटा तें डिपार्टमेंटांनी येता. आनी हें जर करना जाल्यार फाल्यां पयलीं लेबर कमिशनराचेर घेराव घालचो पडटलो. हाजे पयलीं आमी केल्लें आहा. म्हाका गोंयच्या ऑफिसरांक वगीच टार्गेट करपाचें ना. ताजे पयलीं सरकारान आपली क्लियर पॉलिसी वो व्हायट पेपराचेर आपलें कितें ओपिनियन आनीक नोकऱ्यो खंय वतात, कितें जाता बँकेची, कितें जाता पोस्टल सर्कलाचें इंडिपेंडंट, हें सगळीं उतरां दिवपाची गरज आहा. हांवें फकत दाखयलां हें म्हजेच तकलेन आनी म्हज्या सोर्सिसान म्हाका सांगलां म्हणून हें म्हाका मेळ्ळा. अशें कितल्योच आनी फार्मास्युटिकल युनिट्स आसतलीं जंय हें चालू आहा जें आमकां खबर ना. So we can't go after everyone. There has to be a mechanism, and the government is duty bound to create that mechanism. Thank you. So yeah, Encumbe ethicals म्हणून आहा पळय, if you go to see, they are very unethical in their employment policy. कशें एथिकल म्हणून नांव पडटा तें कळना म्हाका. हें सुदिनाक विचारचें पडलें तुमी. तुजी बाबा मडकय फॅक्टरी येता, नांव घालता एथिकल आनी सारकें मोस्ट अनएथिकल when it comes to employment policy. हें कशें चलना तुमच्या राज्यान तें मातशें विचारा तुमी ताका. एनक्युबे एथिकल्स प्रायवेट लिमिटेड. हय, हें म्हाका आज एकलो सांगतालो की HR ऑफिसर जे आसता हे तांच्या गांवांत वचून एडवर्टायज करता पूण काल इंडोको म्हणटा ती कार्याची मरे, कारो मडगांवचो मरे. HR खंयचो? HR डिसायड करता आनी तूं कितें करता पात्रांव? वायट दिसता. हें एनक्युबे तरी हांगाचो आसचो ना. कार्याचेर आमी उलोवप. आनी बरो गोंयचो मडगांवचो बिजनेसमॅन
पूण तुजी सकयल कोण आहा ताजे HR मनीस गोंयकार दवर मरे तूं कित्याक सोदता ते हांकां भायले गोंयांत बरे लोक ना काय सवाय भितर घेतात काय तो एक प्रश्न म्हाका पडटा की आमचे गोंयकार म्हारग पडटा पण सवाय भितर तांकां कितें स्वेट शॉप लॉ म्हणटा पळय हांगा चायनाक करता ते भशेन सामके घश्टुवप तांकां ते गोंयकाराक घश्टूंक मेळना म्हणटकच तांकां हाडप आनी करप अशें बी चलना काय बट ऑल दीस हॅज टू बी रेग्युलेटेड बिकॉज देर इज अ लॉ फॉर दीस एंड द लॉ हॅज टू बी एप्लिकेबल टू ऑल एंड फर्स्ट प्रायोरिटायझेशन ऑफ द इंट्रस्ट ऑफ द सन्स ऑफ द सॉयल म्हणटा ते जावपाकूच जाय स्थानीक मनशाक प्राधान्य मेळोवंकूच जाय नोकऱ्यो मेळपाक ना इंडस्ट्री पळय फार्मास्युटिकल इंडस्ट्री नॉन पॉल्युटीक बरी इंडस्ट्री आनी वेर्ना इंडस्ट्रियल इस्टेटीन बरे युनिट्स आहात म्हाका दिसता आमचे साश्टीचे एंटायर एम्प्लॉयमेंट सिनारियो सॉल्व करूंक शकता ते एकूच बरं तुमी नोकऱ्यो दिना आनी जे लोक पोर्तुगेज पासपोर्ट घेवन लंडन वता तांचेर तुमी कॉमेंट मारता लंडनकार म्हणटात अरे आनी म्हणटात ना ते देशद्रोही तांचो पासपोर्ट वता हें बरें मरे तुमचें सरकार नोकऱ्यो दिवंक शकना प्रायवेट सेक्टराक इन्सेंटीव दिता लोकांच्यो जमनी चण्याच्यो कोतार एक्वायर करता आनी तो येदगड तूं जर नोकऱ्यो दिवंक तांकां शकना मागीर चूक कोणाची मरपाचें ताणें हे भूक हडताल करून मरपाचे लोकांनी गोंयकार वर रात तो वता काम करता भायर आनी थंय जोडटा सो ही परिस्थिती जाल्ली आहा दीस इज अ चेन रिएक्शन हे सगळ्याक लागता ही आमची सोशियोलॉजी चेंज जातली गोंयची आनी म्हाका दिसता हे गोंयच्या सरकाराक हाजें कांय पडूंक ना मागता एसेंब्लीन प्रेजेंट करप ताणें नॉर्मली व्हायट पेपर म्हणटा इज नॉट अ स्मॉल डॉक्युमेंट इट वील नीड स्टडी जुलायन एसेंब्ली आहा आनी इट्स अ 3 वीक एसेंब्ली सो खूब टायम आहा डिस्कशन करपाक हाजेर पूण दीस हॅज टू बी डिस्कस न्ही पळय हें जें लोकसभाचें इलेक्शन जालां हे 2 इश्यूचेर जालां एक इमोटीव इश्यूज आनी दुसरे लायव्हलीहूड इश्यूज सो आतां कंपिटिशन चल्लां वेदर लायव्हलीहूड इज ऑफ मोर इम्पॉर्टंट ऑर इमोटीव इश्यूज आर मोर इम्पॉर्टंट थोड्यो ज्यो एजन्सीज आहात प्री पोल सर्वे बी केल्या तांणी म्हणलां कितें की इमोटीव इश्यू परत लायव्हलीहूड इश्यूज म्हळ्यार बेरोजगारी अनएम्प्लॉयमेंट आनी इन्फ्लेशन प्रायस रायज दीज आर being considered by Indian population as more important than emotive issues. Emotive issue is construction of the Ram Mandir. So, आणि हे कोण लोक ते हे हिंदू लोकच बहुसंख्य इंडिया म्हणते हिंदूची आणि हिंदू लोक अशें म्हणटात की आमकां बेरोजगारी आनी प्रायस रायज म्हारगाय जी जाल्या ही इमोटीव इश्यून परत चड कन्सिडरेशनान आसा इलेक्शन जातलें वतलें रिजल्ट येतले 4 तारखेक खंयचोय सरकार येवंक शकता खंयचोय सरकार आयलो जाल्यार अनएम्प्लॉयमेंट स्टील रिमेन्स एन इश्यू एंड वी हॅव टू रिजॉल्व इट टू रिजॉल्व एन इश्यू यू हॅव टू नो वॉट इज युअर प्रॉब्लम हाऊ डू यू नो युअर प्रॉब्लम इफ यू मेक अ व्हायट पेपर थंय कळटा तुका बाबा तूं खंय चुकला आनी कितें मॉड्युलेट करूंक जाय पॉलिसीज कश्यो हाडूंक जाय ह्यो स्थानीक मनशाक न्याय दिवंक शकतले पोर्चुगीज पासपोर्ट रोसिया इश्यू काढलो तुमकां दिसता गव्हर्मेंट स्टेट गव्हर्मेंट क्लियर येवंक ना elections ना स्टेट गव्हर्मेंट they have kept it hidden. Yes, I feel that it's a very contentious issue raised by me in the House, and in the House there was a unanimity that issue has to be solved. We also had a commitment that the issue would be solved before the elections. That commitment has not been fulfilled. It is only under study of the Home Department, Home Affairs. हाचो अर्थ कितें कमिटमेंट कितें आशिल्लो की तो रिजॉल्व जातलो रिजॉल्व तो जावंक ना जो आदेश काडलो आनी कोर्टान प्रेजेंट केलो तो बेजिकली हो इश्यू कोल्ड स्टोरेजीन घालपाक आशिल्लो आनी लोकांक कॅट केलें हें आज सिद्ध जाल्लें आहा इतले बेगीन तें सिद्ध जालां तें पळोवन आनी वायट दिसता की सरकाराचें जे इंटेन्शन जाल्लीं ती सारकी नाशिल्ली अशें दिसूंक लागलां आनी दर सरकाराची इंटेन्शन बरी आसा जाल्यार आतां मेरेन तांणी तें बेगिनतल्या बेगीन क्लॅरिफाय करून काबार करचें सो लेट्स नॉट पास अ जजमेंट ऑन द गव्हर्मेंट शूड बी फास्ट इनफ बिकॉज डबल इंजीन म्हणून तुमीच सांगतात इट डिपेंड्स अपॉन हाव सिन्सियर यू आर टू द कॉज